नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांव, सोशल वर्कर, ओल्ड गोवाच्यान. आयज हो जो व्हिडिओ पयलीं हांवें केल्लो तो हँग जावपाक लागलो म्हणून हांवें तो डिलीट करून परत स्टार्ट करता. आतां म्हाका कारण खबर ना हँग कित्याक जाल्लो तो. तर आमी जाणां फाल्यां असेंब्लीच्यान एक बील वचपाचें आसा. हें मुद्दम क्रांती आनी गोंयकार हेज्या भितर आसा. आनी हें बील पास करपाक सोदता भुमिपुत्राचें. आयज प्रश्न येता, गोंयकारांच्या फेवरान कितकी बिलां पास जाल्या? आतां पर्यंत सेशनां जितकी जालीं, गोंयकारांच्या फेवरान बिलां कितकी पास जाल्या? आनी भुमिपुत्र बील हे कोणाच्या फेवरान आसा? हो प्रश्न येता. आयज म्हाका परत एकदां सांगून दिसतलें तुमकां, तुमी मुद्दम ही असेंब्ली पळोवची, विचार करचो कोण आमदार कोणा वाटेन कितें उलयता, कोण आमदार गोंयकारा वाटेन उलयता, कोण आमदार गोंयकाराच्या फ्युचरा वाटेन उलयता, खंयचो आमदार गोंयकाराचे बरे हेतून उलयता. आमकां हें सगळें फाल्यांच्यान दिसची पडटलें. आमी किंवा हांवें किंवा आनी कोणी सांगपाची गरज पडची ना, हें तुमी स्वता पळोवचें पडटलें. तर आतां प्रश्न येता कोमलीदादचो. आमी पळयले कोमलीदादचे खुबशे व्हिडियोज हांवें मिडियाचेर पळयले आनी ते व्हिडियो पळयल्या उपरांत म्हाका अशें दिसून आयलें, ही जी कोमलीदादची जागा आसता पळय, कोमलीदाद इज नॉट अ गव्हर्मेंट बट समवॉट लायक दॅट. पण एडमिनिस्ट्रेटर जो आसता कोमलीदादचो, हांकां खंय इलेक्शनां घेवची पडटा आनी तेज्या खातीर कलेक्टर जो आसता, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नॉर्थ गोवा किंवा साऊथ गोवा, हो खंय प्रिजायडींग ऑफिसर एक अपॉइंट करता की इलेक्शनां घेवपाक. आयज म्हाजो एक अजून प्रश्न आसा, ही कोमलीदादची इलेक्शनां जायना कित्याक? वाय द इलेक्शन्स आर नॉट हेल्डिंग? हांव उलयना, हे व्हिडियोज उलयता, थोडे डॉक्युमेंट्स तेंचे आसा जे मिडियाचेर दिसता ते उलयता. हे जायना कित्याक? वॉट इज द रिजन? वाय इलेक्शन्स आर नॉट हेल्डिंग? जर इलेक्शनां जाली ना तर जे मेंबर आसता, कोमलीदादचे जे मेंबर आसता ते डिफॉल्ट जातात. आनी डिफॉल्ट जाले उपरांत जी कोमलीदादची जागा आसता ती सरकारा कडेन वयता. आतां तुमी विचार करपाक जाय. हांव हो विचार करा म्हणटा तुमकां. आजून एक विचार करण्यासारखी गोष्ट, हे सगळें जे आसा कोमलीदादचे, हे फक्त जो गोवा रिपब्लीक 24 तास म्हणून हे जे चॅनल आसा ताणें एकट्यानूच कवर केलें आनी कोणाचे हेजेर म्हाका कांय दिसती पडलें ना. सो आयज म्हाका म्हणूनशें दिसता फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी अजून आसा. तुमी विचार करपाक जाय. आनी हांव मागतां तुमच्या सगळ्यां कडेन, आमी कोमलीदादीक सपोर्ट करपाक जाय. आमी ही इलेक्शनां घडोवन हाडपाक जाय. खूब गरजेचें आसा. मातसो विचार करीत जाल्यार कळटलें तुमकां हांव उलयता कितें तो. खूब गरजेचें आसा आनी म्हाजो सपोर्ट ह्या लोकां बरोबर आसतलो. तर कोमलीदादान कशें आसता, कोमलीदाद जी आसता जागा ही, असो आमी तेजो एक डेकोरेम तयार करपाक जाय. जे बाबडे होमलेस आसा पळय गोंयकार, हांव भुमिपुत्रा बद्दल कांय उलयना, कारण सरकार भुमिपुत्रांक हाडपाच्यो गजाली उलयता. आनी कोमलीदाद लँड कशी गोंयकारांक, म्हणजे जे होमलेस गोंयकार आसा तेंच्या कडेन कशी वयतली, ह्यो गजाली हांव उलयतां. आनी हांव तुमच्या पर्यंत मागतां तुमी उलया म्हणून. जे होमलेस आसा तांकां एक थोडो जागो तेंच्या नांवार, बिलो पुअर्टी जे लायनीचे लोक आसा तांकां, जे बाबडे गरीब शेतकार आसा तांकां ही जागा थंय वचोंक जाय. जर इलेक्शनां जालीच ना तर ही जागा वयतली सरकारा कडेन. गव्हर्मेंट मागीर तेजो मायबाप जातलो आनी मागीर ती जागा कोणा कडेन वयतली? आयज आमी पळयता कोमलीदाद जाग्यांचेर खुबशीं स्ट्रक्चरां, इलिगल स्ट्रक्चरां उबी आसा काय ना? हांव उलयता तें बरोबर आसा. खूब लोकांनी पळयलां, आमी वयता ते ह्यो गजाली आयकता. आनी चडशा स्ट्रक्चराचे जे ओनर आसा, जेंच्यांनी हें बांदलां, हे लोक भायले, गोंया भायले, हे गोंयकार न्ही आमचे. चडशे 90%. पण विचार करात न्ही,
तेंचे मोडपाक जायना म्हणून एक बिल पास जाता आनी जे आमचे गोंयकार बाबडे जे बारीक धंदो करता शॉपां घालून कितें तरी आपलें पोट चलयता आनी तेंचे मोडचे म्हणून हे लोक प्रेशर लायतात. आयज म्हाका दिसता भायलो कोण आनी गोंयकार कोण हो वळखप सुद्दां व्हडलो एक प्रश्न जावन पडलेलो आसा. दिसानच म्हाका हे खूब कडेन घडटा. आतां आनीक मातशें फुडें वचया हितून. आमचे गोंयचो ट्रेडिशन धंदे पयला न्हू, खबर आहा तुमकां, बिझनसीस खूब आसा. म्हणजे आयज चडशे धंदे हे भायल्या लोकां कडेन गेला, गोंयकारांचे धंदे. आतां आमी उलोवया ही 24 पाव विकता त्या बायलांचे. आमी वयता फोंड्या वयता आसतना धुळापेर जी एसटी कम्युनिटीची जी बायलां जी भाजी विकतात तेंचे, जे वडे रस आमलेट करून खातात विकून आपले पोट भरतात तेंचे पळोवंक ना तुमी. हांगच्यान जर तुमी मडगांव वयता न्ही जाल्यार वेर्णा सकयल फुडें गेले काय खुबशीं तुमकां बायलां गावतलीं जी खूब कितें कितें विकतात थंयसर. तेल म्हणनाका, तिळफळां म्हणनाका. आमचो सरकार ह्या लोकां बद्दल केन्ना विचार करतलो? ते लोक आतां वर्साची वर्सां जालीं थंयसर बाबडे विकतात. फाल्यां सकाळी तुमी म्हणटाले तांकां भायर सरा, आमी रोड वाडयतात म्हणचे ना तुमी? पूण भायर सरा म्हणच्या पयलीं तेंचो धंदो खंय तरी चलोवपाक, तेंचें पोट खंय तरी चलोवपाक तांकां एक जागा दवरतले तुमी, एक जागा दितले तुमी. हे बिल पास करतले तुमी असेंब्लीन. भुमिपुत्र बिलाचे उलयता न्हू. आतां हे गोंयकार पुत्र आनी ह्यो पुत्र्यो म्हणजे गोंयकार चेडो आनी चेडू हे बिल पास जातले ह्या गजालींचेर. कितकी वर्सां जालीं थंयसर ती विकतात. अरे तूं काणकोण चल, सकयल देंवलो न्हू, पालोलेमच्या रस्त्याच्या आयल्यान खूब लोक बसतात, बऱ्यो बऱ्यो गांवठी भाज्यो. तांकां परमनंटली कितें दवरला तुमी, कितें केला तुमी? आनी तो जर बाबडो हो गोंयकार, हो 24 पाव विकपी जी बायल आमची क्रिश्चन कम्युनिटीची गरीब बायल, ही जर आपलो धंदो वाडोवपाक किंवा ताका बरो हें करून आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपाक जर सरकारा कडेन वयता किंवा हेंच्या ऑथॉरिटीज कडेन वयता की बाबा आपणा एक कितें लायसन्स हें करपाक, तर तुमी तेंच्या कडेन 100 भाशेचे पेपर मागता मरे. 100 टायप्स ऑफ पेपर जे ते बाबडे हाडूंकूय शकना. आनी हे जे आउटसायडर आहा, भायले लोक आसा, हेंकां झटपट कशें गावता पळय, अशें झटपट कशें गावता? तर गोंयकार कोण आनी भायलो कोण विचार करा. जाता ही क्रांती गोंयकारा भितर जाय म्हाका, जे सगळे गोंयकारांचे चित्तले. कितके तरी रस आमलेटकार आसा काय ना? तुमी बी खाता, रात जाली हांवूय खाता. बाबा तांकां परमनंटली कितें करया ना. तुमी वचा गिरी वचा, थंयसर कितके लोक बसता, करिना. जर तूं तालिगांव गेलो तर मदलो रस्तो जो केला बाबुशान शेतां मदल्यान, थंयसर कितके तरी आमची बायलां बसता गोंयची भाजयो घेवन, आनी खऱ्यांनीच रुचीक निरपणस बी खावन पळया. बाबा तांकां परमनंटली कितें करया जेतून ती 4 पयशे जोडटली. स्वयंपूर्ण गोंय अशें करता न्ही रे आमी. आमच्या गोंयकारांक स्वयंपूर्ण गोंय गोंयकारां खातीर, भुमिपुत्र किंवा लोकां खातीर न्हू, स्वयंपूर्ण गोंय गोंयकारां खातीर कितकें आनी कशें केलां हेजी जाणीव हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना, तुमकां खबर आसा काय ना? आता तुमचो एक प्रश्न आनी म्हाजो एक प्रश्न. फाल्यांच्यान असेंब्ली अशें आयकोंक येता की थंय रेग्युलरायज घरां जावची म्हणून सगळे लोक, खुबशे जाण आमचे आमदार थंय बाबडे प्रयत्न करतात. आता हेच प्रयत्न जर गोंयकारांची घरां वाचोवपाक केल्ले न्ही तर हांव तेंचे पांया पडपाचो वचोन, हांव तेंचे नतमस्तक जावपाचो, पांयान घालून दिवपाचो. डजंट मॅटर कोणू आसूं तो, जर तेणी गोंयकारांच्या घरां खातीर गोंयकारां खातीर कितें केल्लें. पण ही बिलां गोंयकारांच्या सपोर्टान आसा काय? सिंपल क्वेश्चन आसा काय ना, इतकेच म्हाका जाय. तर सरकार आयज पासून ह्या लोकांचो कित्याक विचार करिना? ही 24 पावां विकतात, ती बायलां बाबडी धंदो करतना मेहनत करून आपले पोट भरतात. डुप्लिकेट सामान हाडून विकून हे जो आमचो फाटल्या दिसांनी प्रमोशन करताले पळय मारवाड्यांचे बी, हे डुप्लिकेट सामान, हेंचे घेवं नाकात. गॅरंटी वॉरंटी काय आसना हेंकां. हेंकां प्रमोट जाता,
हेंच्याकडे पेपर मागना, हेंका सगळे गावता. गोंयकार गेले जाल्यार ताका 100 फावटी तुम्ही नाचयता. आम्ही म्युनिसिपालिटी पणजे आमच्या हातोनेत जे आसा, जेची केस हांवेनूच घेतलेली, त्याचो प्रॉब्लेम, ते सुद्धा आम्ही पळयलें की गोंयकारांक कशे सतयता ते. स्वयंपूर्ण गोंयान मरे गोंयकार हॅपी आसूंक जाय. एक धंदो आमच्याकडे ना मरे. आम्ही पयलीं हॉटेलार वचा न्ही, हांव तुमकां सांगता, हॉटेलार वचत जाल्यार भाजी खाताले. पिलार एक हॉटेल आसा, अजून तो टेस्ट. मेरशे गेलो बाप्पा कडेन, तो टेस्ट. आयज हे पणजेन गावना. कित्याक गावना? गोंयकारांक तुम्ही कितेंच करपाच्या लायकीचे दवरलेले ना. आणि हे सगळे धंदे भायलो घेवन गेलो. लाखांनी एकर जमीन मोपा एअरपोर्टाक सरकारान दिली आणि ज्यांच्यो जमिनी आसल्यो तांकां रस्त्यार उडयले. आयज खंय तांकां तो ब्लू कॅप म्हणून कितें एक सर्कस केल्ली तोय बी ना खंय. हे आमचें स्वयंपूर्ण गोंय. आयकपाक बरें दिसता न्ही, स्वयंपूर्ण गोंय. तशें मनाक भोगपाकूय बरें दिसूंक जाय. आयकलेत म्हणून जायना, आयकोन कोणाची पोटां भरना. तर हे विशय म्हाजो न्हू, हो विशय सगळ्या गोंयकारांचो. हो विशय म्हाजो, तुजो, प्रत्येक मनशाचो, आमच्या भुरग्यांचो, बाळांचो, सगळ्यांचो. तो फाल्यां हिंदू, मुस्लीम कोणू आसूं, ख्रिश्चन कोणू आसूं. हो विशय तो आम्ही घेतान काय हो विषय. आयज जोर लागला सारको भूमिपुत्र बिल हाडपाक. कारण खुबशा लोकांची घरां वाचोवची आहा. अरे ते गोंयकारांचे कितें जे रस्त्यार बाबडे आसलेले तेंची घरां मोडूंक तुम्ही सोदता, तेंचे कितें? तेंच्या फेवरान कितके आमदार उलयतले म्हाका हें फाल्यां पळोवंक जाय. तेंच्या फेवरान कोण आसतलो हें म्हाका पळोवपाक जाय. तोंडानूच फक्त म्हणनाका. आणि यांचे प्रश्न जगा वेगळे, ते सांगता. हे जे ओपोजिशन कोण आसा यांचे प्रश्नच जगा वेगळे असता. आता कळात ना भितरल्या भितर कोण कोणाची कशी सेटिंगां करता तो. आणि हे आम्ही खूप फावटी पळयलेलें आसा. इट्स फॅक्ट. तर आयज गोंयकारांनी सपोर्ट करचो पडटलो. उगडास करात, हांवें रायबंदरा मशाली पेटयल्यो. माझ्या मशालीक एकूच पॉलिटिशियन म्हणजे एक बाबडो कॉन्सिलर सिल्वेस्टर म्हणटा तो आपलो. हांव देव बरें करूं म्हणटा ताका. हांव असले पॉलिटिशियन सोदता जे गोंयकारांच्या खांद्याक खांद लावन मशाली घेवन क्रांती करतले. जे गोंयकारांच्या फेवरान क्रांती आसतली, स्वताच्या फेवरान न्हू. म्हाका ती क्रांती नाका जी स्वताच्या बेनिफिटा खातीर करपी लोक आसात ते नाका. चुकता सगळे जाण, हांवूय चुकला जायत. गोंयकारांच्या सपोर्टान आयज हें आसा. आनी हांव मागता तुमच्या कडेन, म्हाका आयकलो म्हणून जायना, म्हाका लायक करून कमेंट केले म्हणून जायना. आमी विचार त्या बायलांचो करया जी बाबडी रस्त्यार 24 पावां घेवन बसता, जी बायलां जी रस्त्यार भाजी घेवन बसता, नाल्ल घेवन बसता, वांयगी घेवन बसता, जी गांवठी आसता. आमी तेंचो विचार करपाक जाय. तांकां खंय तरी सरकार परमनंट मार्केट करून दिता काय तेच लायनीक, तो विचार करपाक जाय. फाल्यां तुमी रोड वायंडिंगच्या नांवान तांकां दावडयतले, दावडचे ना. आनी आमी 2 दीस पयतल्यान तिसरे दिसा वग्गीर आसले, काय ना, 2 दीस, फक्त 2 दीस. ऑन 3rd डे फिनिश, एवरीथिंग विल बी वॅनिश्ड. अगेन द टॉस्ट इन हुज पॉकेट वी डोंट नो. आता हो प्रश्न परत येवंक जायना. वी शूड नो टॉस कोणाच्या पॉकेटान आसा तो, अँड वी हॅव टू डू दॅट. जेन्ना तुम्ही हे करतले पळय तेन्ना असेंब्लीन गोंयकार बसतलो, जो गोंयकारांचे प्रश्न घेवन येतलो, जो गोंयकार जे बारीक मोठे लोक आसात तेंचे प्रश्न घेवन येतलो. केन्नाच भूमिपुत्र बिल म्हणटा ते गोंय असेंब्लीन हाडचे ना. आयज म्हाका अशें दिसून येता, हे जी बिलां येता भूमिपुत्र, हे मंत्रीच भूमिपुत्र न्हू, जे स्वताच्या भूमिपुत्रांक हांगा सपोर्ट करता. गोंयकारांक सपोर्ट केल्लो कोण दिसती पडना, कोणूच ना. म्हाज्या नजरेन तर एकटोय ना. आउट ऑफ 40 देर इज नो वन. फोटिंगपणाचो बाजार, आणि हो बाजार आमी सोपोवंक शकता. ही क्रांती जाय म्हाका. ही क्रांती जाणटे नेणटे सगळ्या भितर जाय. जेन्ना नेणटे आनी जाणटे खानाक खांद लावन उबे रावतले पळय तेन्ना खंय तरी आमी बिल गोवा पुत्राचे हाडटले. गोवन पुत्र. चल आयज एक नवें नांव
गोवन पुत्र, आमकां भूमिपुत्र नाका. जो ह्या गोंयचे जमनीर जाला, जो गोंयकार, जो गोंयकार आसतलो आनी फाल्यां कोणूच गोंयकारांची सरनेम चोरपाची धाडसूय करचो ना. आयज पळय चोर आमचे नांवांय चोरतात, आमचे धंदे चोरले, कोमलीदादच्यो आमच्यो जाग्यो चोरल्यो, आतां त्यो जाग्यो परत तांकां दिवपाक बिलां हाडटात आनी नाका जाल्ले सगळे धंदे सगळे लोकांच्या हातीन गेले. आमच्या कडेन कांयच ना, आमची आतां सरनेमाय चोरपाक लागले, म्हणजे आडनांवां. एक डायलॉग आसा, यशवंत म्हणून पिक्चर येयल्ले नाना पाटेकराचे. हो डायलॉग आयज मुद्दम हांव म्हणटा. तेणी म्हटलं त्या डायलॉग म्हणजे त्या पिक्चरान तेजो एक डायलॉग आसा, एक मच्छर आदमी को हिजड़ा बनाता है, असो डायलॉग आसा. हांव उलयना, नाना पाटेकराच्या हेतून आसा. एक मच्छर आदमी को हिजड़ा बनाता है. आयज गोंयकारांची ही परिस्थिती जालेली आसा. दिसना तुमकां अशें? दिसता जाल्यार शेअर करा, कमेंट मारा. लायक नाका म्हाका, शेअर करा आनी कमेंट मारा. आनी कमेंट स्वताच्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर मारा. कमेंट तुज्या शेजाऱ्याच्या फ्युचरा खातीर मारा. कमेंट गोंयकारां खातीर मारा. शेअर गोंयकारां खातीर करा. आनी एक तेणी म्हटलेलें, तो म्हणटा कितें, हिंदीनूच आसा हो बी डायलॉग, म्हाजी मातशी हिंदी तांबडी जातली, अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. गिरो म्हणटा तो, सालो गिरो, लेकिन उस झरने की तरह जो इतनी ऊंचाई से गिर के भी अपनी सुंदरता खोने नहीं देता. कळ्ळें तुमकां? समजलें कितें उलयता तो? समजता हांव उलयता कितें तो? कमीनो गिरो म्हणटा तो, लेकिन उस झरने की तरह जो इतनी ऊंचाई से गिर के भी अपनी सुंदरता खोने नहीं देता. समजता हांव कितें उलयता तो? समजून घेयात. आयजच्यान विचार करया आमी. काणकोणा बसता ती बायलां, पेडण्यान वचा तुमी, ती रस्त्यार बसली भाजी विकपी बायलां, तेंचो विचार करात. ती खंय तरी बाबा 100-200 रुपया कमोवन भुरग्या बाळांचे पोट भरपाच्यो गजाली उलयतात. तुमच्या सारके भुमिपुत्रांक हाडून पोट्ट्यांनी जोडपाचें उलयनात. खंय तरी तेंच्या पोटान 4 अन्न सुखाचे वचोनी, बरी हासत खेळत तेंच्यांनी जेवणी. हेका म्हणटले आमी स्वयंपूर्ण गोंय. आतां तुमी करता कितें देव जाणा, म्हाका खबर ना, पण म्हाजें हें म्हणणें आशिल्लें. आनी हांव तुमच्या कडेन मागूंक शकता, हे म्हाका पळोवपी जे लोक आसा, हे जे म्हाजे फ्रेंड्स आसा, हे जे म्हाजे गोंयकार आसा, हांव तेंच्या कडेन मागूंक शकता. तुमकां दिसता हें गरजेचें आसा, तुमकां दिसता हे जे लोक आसा, हे लोक हेंच्या फ्युचरा खातीर आमी उलोवंक जाय, तर तुमी सुद्दां भायर सरोन हे बिलाक ओपोज करचो पडटलो. आमकां नाका हें. तुमी सुद्दां भायर सरोन कोमलीदातीक सपोर्ट करचो पडटलो. जी कोमलीदाता कडेन आसतली, खंय सरकारा कडेन वचोंक जायना. त्याच्या खातीर इलेक्शनां जावची पडटली. जी इलेक्शनां जायना कित्याक हेजेर प्रश्न काडचे पडटले. हे हांव उलयना, तेच उलयता. हांवें तांचे व्हिडियोज पळयले. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा, रिपब्लीक गोवा 24 तास हे जे चॅनल आसा तेका, धाडशी चॅनल, आयज हांव परतूय म्हणटलो, कापासतात तेजी. खरें दाखयलें. देव खापरेश्वर तेजेर सदांच आशिर्वाद दवरतलो आनी जो पर्यंत खापरेश्वर आसा तो सुखान जगतलो अशें हांव मागतां. आनी हांव देवा कडेन मागतां, देवा कडेन फाल्यां खंय खापरेश्वर देवाची स्थापना आसा. हांव म्हणिना की हांवें कितें तरी केलें, म्हाका म्हाजो देव थंय येयल्लो जाय आशिल्लो म्हणून हांवें म्हाजे पातेन खूब प्रयत्न केल्ले. म्हाज्या प्रयत्नांक यश येयलो अशें हांव म्हणूंक येता, कारण थंयसर फाल्यां तें जाता. आतां हांव वयतलो की वयचो ना हो दुसरो विशय, पण देवाक हाडच्या खातीर जे प्रयत्न हांवें केल्ले तेका यश येयलें. तशेंच कोमलीदाद वाचोवपा खातीर म्हाजे प्रयत्न आसतले. तशेंच ही जी बायलां बसता चोरीस पांव विकपाक, तांकां कितें तरी करच्या खातीर म्हाजे प्रयत्न आसतले. तशेंच ही जी बायलां वेर्णाच्या फुडें मडगांव वयताना जे हायवेर बसता, तेंच्या खातीर कितें करपाचे म्हाजे प्रयत्न आसतले. दुळापेर थोडी बायलां, तेंच्या खातीर म्हाका करपाचे कितें तरी प्रयत्न आसतले. आनी हांव एकटो न्हू, तुमी सगळे मिळून जर करीत जाल्यार काम जालें. आमकां गरज ना रे खंयच्या MLAची किंवा खंयच्या मंत्रीची. आमच्या कडेन जो पावर आसा तो कोणाच कडेन ना. द वोटींग पावर हो आमच्या कडेन आसा तो कोणाच कडेन ना. हे फॅक्ट जेन्ना तुमी समजतले पळय, तेन्ना तुमी स्वताक राजा म्हणटले. तेन्ना तुमी स्वताक राजा म्हणटले. आनी हें आमच्याच कडेन आसा. 2 मिनटां
मागता तुमच्या कडेन म्हाज्या ह्या उतरांचेर मातसो विचार करा. क्रांती अशी हाडपाक जाय. समजता हांव कितें उलयता तें? दिस इज द वे हाव वी कॅन ब्रिंग क्रांती गोंयकारा भितर, सगळ्या भितर, जे गोंयकारां खातीर आसतले. स्वताच्या बेनिफिटा खातीर क्रांती जायना हें थोड्या लोकांनी उगडास दवरपाक जाय. स्वताच्या बेनिफिटा खातीर जायना. हांव दुसऱ्यां खातीर वावुरता. म्हाका जाय तुमी सगळ्यांनीच लोकां खातीर वावुरले तेन्नाच तर दुसरे म्हाज्या खातीर वावुरतले आनी आमी एकामेकाच्या हातीन हात घालून हें गोंय सुंदर करूंक शकतले. चोरांच्या हातीन दिवन न्हू. हेच्या पयलीं म्हटलेलें घराच्यो चावयो काडून आमी चोरांक दिता आनी मागीर दोनी हातींनी हुयोल्यो मारता, चोरी जाली. चावयो दिल्यो ना जाल्यार चोरी कशी जातली? दोन उतरां आयकली म्हणून देव बरें करूं. आनी ही उतरां मातशी ध्यानान दवरात, विचार करात. खंय तरी आमी गोंयां आसले तशें सुंदर करया. देव बरें करूं.